पत्रादेवी पेंडे महामार्गावयल्या रस्त्यांची अवतिकाय झाल्या. सरकारान रस्त्यावयले फोंड पुरयल्यात खरे, पूण त्या फोंडाचेर फकत शिमेटीचे लेप चडयल्यात आनी लोकांक कळपाक जाय म्हण तांचेर फुटिल्ले चिरे दवरल्यात. पूण हे चिरेच आतां लोकांक घातक थारल्यात. केन्नाय थंय अपघात जावं येता. पळयात हो रस्त्यांचो नवो प्रकार. पेडणे पत्रादेवी हायवेचेर हे आतां खड्डे तेंच्यांनी बुजयल्या. मेन हायवे आनी त्या हायवेचेर तेंच्यांनी आतां हॉटमिक्स घातला, पातळ हॉटमिक्स घातला आनी फातर दवरला. इतले डेंजर फातर आसा, येदे व्हडले फातर आसा की ह्या फातराक कोणे अडकून पडूं शकता, मोठो एक्सिडेंट जावं शकता. कारण हो मेन हायवे असल्या कारणान केदी गफलत जावं शकता. गाडयो सगळ्यो व्हडल्यो गाडयो तशें धाकट्यो गाडयो ह्या सायडीन येता. चुकून जर ह्या फातराचेर बसली जाल्यार कितेंय अनर्थ घडूंक शकता. पेडण्याच्यान गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर.